आमचे जिवीत आमी जियेता आसतना एक दीस आमी बी त्याच एका जाग्यार कुदकून पावतात। एका वेळार ज्या हातांनी आमचो सांबाळ केलोलो, आमकां आपलो थाव आसतलो मोग वाटलो, आयज त्याच हातांक आमच्या हाताची आनी मोगाची गरज आसा। पूण वर्सां वर्स सोंपून वेतना आमी हो हात सोडून दिता काय? त्या मोगाच्या हाताचो आमकां आजून मेरेन तितलोच मोग आसा काय? आयच्या ह्या दिसा आमचो सांबाळ केलोल्या त्या हाताचो उगडास कोत्ता आसतना आमचेच भितर आमकां हो प्रश्न विचारून आनी थोडो वेळ ताचेर नियाळ करून ते ल्हानशें नातकुणें घडोवन जिविताची सोबीत यात्रा अनुभवली। शाबाय शाबाय व्हडा खोशेन आनी मोगान आपल्या सुपुल्या निखस गोलमोल्या नातवाक आपल्या बापान रिंगयतात आनी खेळयतात। कोणाक ती आनंद बरी मुखां पडला तितलो सोबीतायेन आनी खुशालकायेन बदलो भूंय। एक नवें फूल ह्या बागेंत फुल्लां।
देखून